तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोरसोना। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोरसोना। स्तुति गायतलो, सगळींच्या बापाची स्तुति गायतलो। जेजूच्या नावाची स्तुति गायतलो। सगळ्या मोज्या धनाने
गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो दोळे दांपून जेजू मुखार हात जोडून खलतेपणी भक्तीपणी आमकां आमी जेजू मुखार हाडया तुमचे खलतेपण जेजू मुखार हाडा तुमचे सादेपण बोळेपण जेजू मुखार हाडा जाके भाशेन तुमकां तुमी सकला देवया जेजू मुखार न्ही मनशा मुखार जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जे म्हणालो जेजू आज हांगासल्या जण एकल्याक तेंच सांगता जेजू तुझे म्हजे आमचे नांव काण सांगता जेजू सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जे देखून भावां भयणीनो आमकां आमी सकला दवरया आमकां आमी जेजू मुखार सकला दवरया आनी ताका उंच उबारया जेन्ना तुमी म्हाका भुमी वयले उंच उबारतल्यात हांव तुमकां म्हजे थंय वडतलो म्हणटा जेजू जितली महिमा तुमी ताका दितात तितलें तुमच्या गरजान पावतलो तो तुमकां म्हणटा जेजू सदां तुमी ताचें राज आनी ताची खुशी सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणटा जेजू ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमी घेतात म्हणलें उतार जायते फावटी आमी आयकलां देवा मुखार आमकां आमी कालतें करता आनी ताका आमी वर्तो करता खंडीत जावं तुका या म्हाका आमकां कोणाकच कितेंच उणें जावचें ना जुआं बाप्तिस्ता भाशेन ताणें वाडत वाडत वचत जाय हांवें ल्हान जावन येसय म्हणून कोण सोम्याची वडवीक उलयता सोम्याची महिमा आशेता सोम्याक महिमा जाताना संतोष पावता उल्हास भोगता तसलो मनीस खरोच भागी देखून ह्या घडये आमकां आमी जेजू मुखार भक्तीपणी तशेंच कालतेपणी ताच्या मुखार आमी बसया आमचे दोनी हात उक्ते दवरून सुमी आज हांव जियेता तर तुजे वरवीं आज हांव जीव आसा तरी ते तुजे वरवीं आज म्हाका हांगा भाग्य फावो जाला तरी तुजे वरवीं येदोळ आयकनातलें उतार आयकोंक तुवें आज म्हाका फावो केला हें तुजे वरवीं ह्या भावा मुखांतर तूं म्हजे लागीं म्हजे कडेन उलयलाय सुमिया वय ही तुजी खुशी ही येवजें तुजें हांगासर आमी येजय हांवें
तुका आयकचें म्हणलें येवजन तुजें देखून आज तोमासा भशेन जेजूक आमी वळखल्या म्हणून जेजूक आमी स्विकार केला म्हणून जेजूक आमी लागशिल्ल्यान जाणा जाल्या म्हणून सांगूंक खुशी वरया जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी म्हजो मोग केल्लो म्हाका जीव दिल्लो म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो धनी व जेजू म्हजो एकलोच न्हीज बरो गवळी आतां जे वेंगेंत हांव आसां तर कितेंच कांयच म्हाका उणें ना कित्याक तोच म्हजी ती सावळी म्हाका धैर्य दिल्लो म्हाका बळ दिल्लो सदांच हर एक घडी म्हणल्या बरी म्हाका सांबाळलेलो एकलोच म्हजो धनी आज हांव सत मानता सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान जेजूस म्हजो कोरो देव जेजू म्हजो देव जेजू म्हजो देव म्हजो मोग केल्लो देव म्हाका रसल्लो देव म्हाका पोसल्लो देव म्हाका सुटका दिल्लो देव म्हाका घूण केल्लो देव वय ताजो श्वास दिवन आज पर्यंत म्हजे थंय बिडार करनासो देव म्हाका ताज्या सारक्यासो सुरप्यासो ताजें रूप दिल्लो देव एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी सांबाळलो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळलो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी Jesu
म्हजो निश्ची जेजू म्हजो निस्ते जेजू म्हजो निश्ची जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी सोशीस केल्लो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी देखून दावीद राय म्हणटा एक दीस समय समय काडचो 1000 वर्सां रायाच्या रावळ्यारान काडच्या प्रास कितल्या की बरें दावीद रायाची उतरां जावन आसात एक दीस समय समय काडचो 1000 वर्सां रायाच्या रावळ्यारान काडच्या प्रास चड बरें इस्रायलाचो राय जावन 40 वर्सां ताणें अधिकार चलयलो सरपंचेचेर आपलो अधिकार चलयलो रावळ्यारान तो रावतलो खावंक जेवंक ताका कांयच उणें नासलें सर लोकांचो मान सन्मान ताका मेळटलो मात्र न्हय संवसाराची सर आस्त ग्रेसकाय वडविकाय ताचे सवय आसली जाल्यार तसलो राय दावीद राय म्हणटा एक दीस समय समय काडचो 1000 वर्सां रायाच्या रावळ्यारान काडच्या प्रास भोव बरें कितली धादोसकाय समय समय कितलो संतोष समय समय आसतो देखून तें भोगुल्यांक मात कळटा भाव भयणीनो मरियेक तें फावो जालें मार्ताक फावो जावंक ना मरी मागदलेनाक फावो जालें जुदासाक फावो जालें ना जेजूक वळखल्या शिसांक फावो जालें पूण जेजूक वळखनातल्या तोमासाक तें चुकल्लें परत जेजूक मेळिल्ल्या वेळार ताका तें कळ्ळें
म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा म्हणून त्या दाळ ताणें उद्गार काडलो. कितली धादोसकाय सुम्याच्या पांयान तळा, कितली बुजवण सुम्याच्या पांयान तळा, कितलें धैर्य तुका म्हाका आमकां मेळटा सुम्याच्या पांयान तळा, कितलें आमकां हाळू जाता ताच्या पांयान तळा. तुजी म्हजी आमची पातकां धुवन वता ताच्या पांयान तळा. तुका आनी म्हाका आमकां उल्हास भोगता ताच्या पांयान तळा. तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड मेळटा ताच्या पांयान तळा. बरोवन उमतोमच्या मापान मेळटा जिविताच्या पांयान तळा. देखून ह्या वेळार भियेनाकात, धैर्य घेयात. वर्त्या मोगान म्हणल्या बरी जेजू कोलो मारा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पा. कुड्या बार्तिमाय कोणाचीच कांयच ताका परवा नातली. कोण कितें म्हणटा कितें चिंता ताका पडोंक ना. ताणें केवळ बोब मारले, दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पा, दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पा. देखून हांगा कोण आसा कितें आसा म्हणलें तुका तें पडोंक ना. तुका आनी म्हाका एकच पडोन गेला, जेजूचेर म्हजी दिश्ट कोसोवन ताका उलो मारूंक एकच म्हजी आशा, उलो मारची ती आशा. भोबमान ताच्या फाटल्यान धांवची ती आशा. तो दिता पर्यंत ताचे कडेन विसारची ती आशा. खंडीत ताच्या सशी गेल्या म्हाका मेळटा म्हणली ती आशा. ओ संसार बागोंक सकनातली ती आशा तो बागयता म्हणली ती थिरावणी, खात्री जेजूच्या पांयान तळा. देखून या फुडें आसता आनी कोणाक उलो मारी नाका, जेजूक उलो मारा. इतलेंच दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पा, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. ह्या घडी तुमची कंत बेजाराय, तुमची भिरांत कावजेने आकांत भें, तुमचे सर ताचे उणेपण अस्कत काय. तुम्ही आदारलेले सर फातखां ती धांपूण या धांकून दवरी नाकात. जेजू मुखार हाण सोडा, खाकळूत मागा, बॉक्साने जोडा, पिडा ताच्या मुखार दवरा, भलायकी आपणाया. बेपिरांत खावजेने ताच्या पांयां तळा सोडा, धैर्यादीक जाया. आणि आस्तावन सगळ्या काळजान म्हणून सकते नात्म्यान जेजूक पयलो स्थान मान दिवन ताजो सांगात जोडा. देखूनच केवळ वो वेळ मातणी या फुडा आस्तावन वय जेजू तो म्हजो आणि हांव तुजो, वय जेजू तो म्हजो आणि हांव तुजी म्हणून धैर्य घेया. दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. पिडाकार म्हजी पिडाकार, गुण कर म्हाका गुण कर. मोजी पीड़ा का गुण कर म्हाका गुण कर. पीड़ा का मोजी पीड़ा का
दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा शांती दी म्हाका शांती दे धैर्य दे म्हाका धैर्य दे शांती दे म्हाका शांती दे धैर्य दे म्हाका धैर्य दे शांती दे म्हाका शांती दे धैर्य दे म्हाका धैर्य दे शांती दे म्हाका शांती दे धैर्य दे म्हाका धैर्य दे दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा कृपा दी म्हाका कृपा दी बळ दे म्हाका बळ दे कृपा दे म्हाका कृपा दे बळ दे म्हाका बळ दे कृपा दी म्हाका कृपा दी बळ दे म्हाका बळ दे कृपा दे म्हाका कृपा दे बळ दे म्हाका बळ दे दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा बक्षीत तूं म्हाका बक्षीत तूं नितळ कर म्हाका नितळ कर बक्षितो म्हाका बक्षितो नितळकाय म्हाका नितळकाय बक्षीत म्हाका बक्षीत नितळ कर म्हाका नितळ कर बक्षितो म्हाका बक्षितो नितळकाय म्हाका नितळकाय दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा एकवट दी घरांत एकवट दी उजवाड दी आमकां उजवाड दी एकवट दे घरांत एकवट दे उजवाड दे आमकां उजवाड दे एकवट दी घरांत एकवट दी उजवाड दे आमकां उजवाड दे एकवट दे घरांत एकवट दे उजवाड दे आमकां उजवाड दे दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पा वाट दाखय म्हाका वाट दाखय सुटका दे म्हाका सुटका दे वाट दाखय म्हाका वाट दाखय सुटका दे म्हाका सुटका दे वाट दाखय म्हाका वाट दाखय
सुटका दे म्हाका सुटका दे वार्ताकय म्हाका वार्ताकय सुटका दी म्हाका सुटका दी दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा मोग दाखोय धनिया मोग दाखोय दया कर मुझी दया कर मोग दाखय दुनिया मोग दाखय दया कर मुझी दया कर मोग दाखय दुनिया मोग दाखय दया कर मुझी दया कर मोग दाखय दुनिया मोग दाखय दया कर मुझी दया कर दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा जैतला बोय म्हाका जैतला बोय बरो कर म्हाका बरो कर जैतला बाई म्हाका जैतला बाई बरो कर म्हाका बरो कर जैतला बोय म्हाका जैतला बोय बरो कर म्हाका बरो कर जैतला बाई म्हाका जैतला बाई बरो कर म्हाका बरो कर दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा भिरांत काड मुझी भिरांत काड सांगाती म्हाका सांगाती भिरांत मुझी भिरांत सांगातली म्हाका सांगातली भिरांत काड मुझी भिरांत काड सांगाती म्हाका सांगाती भिरांत मुझी भिरांत सांगातली म्हाका सांगातली दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा सस्नीक कर म्हाका सस्नीक कर कालतो कर म्हाका कालतो कर सुसली कर म्हाका सुसली कर कालतो कर म्हाका कालतो कर सस्नीक कर म्हाका सस्नीक कर कालतो कर म्हाका कालतो कर सुसली कर म्हाका सुसली कर कालतो कर म्हाका कालतो कर दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा दाविदाच्या पुता मुझी बीर मोतपा जेजू मुझ्या राया मुझ्या गरजान पा जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सफळ कर म्हाका सफळ कर
जिवाळकार म्हाका जिवाळकार सुफोळकार म्हाका सुफोळकार जिवाळकर म्हाका जिवाळकर सुफोळकर म्हाका सुफोळकर जिवाळकार म्हाका जिवाळकार सुफोळकार म्हाका सुफोळकार दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा घटाय दी म्हाका घटाय दी जानवाय दी म्हाका जानवाय दी घटाय दी म्हाका घटाय दी जाणवाय दी म्हाका जाणवाय दी घटाय दी म्हाका घटाय दी जानवाय दी म्हाका जानवाय दी घटाय दी म्हाका घटाय दी जाणवाय दी म्हाका जाणवाय दी दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या रोया म्हज्या घर सांगपा तुझ्या आटे विटे तुझी कंत बेजार आहे तुझे दुःख तुझे कळवळे सगळं जेजू मुखार हाड तकल्याच्या माथ्यातान पायांच्या तळापर्यंत खोडीच्या खंयच्या विसव्याची कसली अस्कतकाय या पिडा आसा ती जेजू मुखार हाड तुझ्या मोतींत आसलेली अशांती असमाधान बेजाराय करंदाय ती जेजू मुखार हाड तुझ्या काळजांत असले ते धडधडे खवजीने भेया भिरांत आखांत तोय जेजू मुखार हाड तुझ्या कुडीच्या खंयच्या विसव्याची कसली अस्कत काय आसा ते जेजू मुखार हाड या कसलो दुबाव आसा मारेकार पिडा तुझ्या ते आसा म्हणलो ह्या कितें तुका दाखतरा मेळनातली पिडा तुझ्या ते तुका दसता म्हणलें बघता तर ते जेजू मुखार हाड ह्या घडये तुका आपडसो तुका गुण करसो तुका बरो करसो तुका सुटका दिवचो एकलोच आसा तसो तुजो म्हजो आमचो समी जेजू ताणें केल्लें विज्ञता असर हें परत उगडासा काड तोंड्याक सलाशें केलां कुरड्याक पळयशें केलां बेऱ्याक आयकशें केलां मोन्याक उलयशें केलां खोटकारांक नितळ केलां मेल्ल्यांक जिवंत उठयलां मात्रणें भिवकोऱ्यांक धैर्य दिलां पातक्यांक बुजयलां आनी पातकांच्या बॉक्सांनी दिलां एकसुऱ्यांक सांगात दिला संडलेल्यांक आधार दिला विधवेंक कुमोक केल्या आनी दुस्मांच्या हातांत सांपडलेल्यांक सुटका सोडून दिल्या हें काम खंयच्या सांतांनी करूंक ना आनी कोणी करूंक शकचो ना मनशाने रचलेल्या या मनशाने नेमलेल्या या मनशांनी पत्तेल्या खंयच्या देवानी असलें असर करूंक ना हें सत मानून घे भावा हें सत मानून घे भयणी आनी तुका आस्तून जेजूक भेटय तुका आस्तून जेजूक भेटय सर तुजी चिंतना आनी शब्दांनी करण्यांनी बोगनांनी तुज्या समजोन्यांनी आनी नासमजोन्यांनी आसकत कांयन हेरांच्या पुसलावणेन हेरांच्या
इष्टगातेवर मी आदारलेली सर पातकांचे मुखार दवरया घडी ताजे कडे बघसाने माग देवाची दया माया काकळूत अपार ताका घड ना तळ ना उंचायना रुंदायना तितली दया माया काकळूत तो दाखयता ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यांक आज हांगातावन येताना हळू जावन वसोंक तुका हांगा हाडला आज तूं हांगातावन येताना तुका गूण जावन हांगातावन वसोंक हाडला आज तूं हांगातावन येता तुका संपूर्ण दुस्माच्या हातांतले सुटकास जोडून हांगातावन वसोंक तुका हाडला आज तो हांगातावन तूं येताना संपूर्ण उजवाड जोडून मनांत काळजां कुडींत आत्म्यान तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्या तुजे सवे उजवाड खांदीवन वसोंक तुका हाडला आज तुका हांगासर हाडला बुजोवणेची उतरां आयकूंक धैर्य दिवची उतरां आयकूंक आनी जिवीत दिवची उतरां ती आयकूंक देखून लजे नाका भिये नाका तुका आज तूं जेजू मुखार हाड आनी उलय जेजू कडेन जेजू म्हजी भिरमत पाव दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमत पाव जेजू म्हज्या राया म्हजी भिरमत पाव खऱ्या निजा देवा म्हजी भिरमत पाव जेजू बऱ्या गवळ्या म्हजी भिरमत पाव जेजू तूं पातक्यां खातीर आयिल्लोय म्हळाय ह्या म्हज्या पातक्याची काकळूत कर जेजू वैसे मैं मुझे पातकां तुझ्या आमले रक्तान धुवन काड जेजू म्हजें सर्व वजें हाळू कर जेजू म्हाका वाड दाखय जेजू वय म्हाका जिविताची वाड दाखय सोम्या सोडवणेची वाड दाखय सोम्या हांव तुजें बाळ जेजू हांव तुजें भुरगें जेजू हांव तुजो भुरगो जेजू आज तांव तुकाच हांव म्हाका समर्पितां जेजू पयलो स्थान मान तुका हो संवसार म्हाका नाका संवसाराची खंयची ग्रेस्काय म्हाका नाका वडपण म्हाका नाका अधिकार म्हाका नाका हुद्दो म्हाका नाका कोणाची कितें पुसलावणी म्हाका नाका या कोणा एक वय मानी आसा मानी म्हाका नाका जेजू म्हाका तुंच जाय वय तुंच जाय एकलोच जाय वय जेजू तूं एकलोच आसल्या म्हाका पुरो वय तुंच म्हजी आस्त तुंच म्हजी वस्त तुंच म्हजो वयस तुंच म्हजें सर दायज वय सिम्या तुका एकल्याक मात्र हांव सत मानता तुका एकल्याक मात्र हांव स्विकार करता तुका एकल्याक मात्र हांव वळखता तुजो एकल्याचो मात्र हांव मोग करता मात्र आनी आस्तान तुका एकल्याक मात्र हांव पात येता देखून आस्तान म्हाका हांव तुज्या हातान दवरता जेजू आनी म्हाका हांव तुका भेटयता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या आनी तूं म्हजो देव तूं म्हजो रचणार तूं म्हजो पोसणार तूं म्हजो सांबाळणार तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो बुजोवनदार तूंच म्हजो काकूळदार तूंच म्हजो नितीदार तूंच वयस एकलोच म्हजो आदार म्हणून हांव तुका स्विकार करता वय जेजू एका ल्हानशा भुरग्या बरी ल्हानविकायेन वय खलतेपणी भक्तीपणी तुज्या पांयां तळा हांव सर पडटा म्हाका हांव तुज्या पांयां तळा हाडटा दिंबेर पडोवन म्हाका हांव तुका समर्पिता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या कोणा दिंबी घालूंक जाता दिंबी घाला कोणा साश्टांग पडोंक जाय साश्टांग पडा तुमकांच तुमी जेजूक समर्पीत करा आनी सांगा तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुणकाची सोकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुजें बाळ जेजू तुजें बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुणकाची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या वाट दाखय जेजू वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वय जेजू वाट दाखय वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय जेजू वाट दाखय वाट दाखय
सौम्या वार्ताकय तो वार्ताकय सौम्या हर एक दिस हर एक घड़ी तू मुझे संगी रावो वार्ताकय तो वार्ताकय सौम्या तुझ म्हाका राग सौम्या राग म्हाका तू राग म्हाका सौम्या राग म्हाका तो राग म्हाका सौम्या हर एक दिस हर एक घडी तू मुझे संगी रावून राग म्हाका तो राग म्हाका सौम्या जेजू राग म्हाका तू राग म्हाका सौम्या राग म्हाका तो राग म्हाका सौम्या हर एक दिस हर एक घडी तू मुझे संगी रावून राग म्हाका तो राग म्हाका सौम्या हांव तुजें बाळ जेजू तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या हर एक दिस हर एक घडी गुण करची सकट भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या वय जेजू आज म्हाका हांव तुज्या हातान दवरता म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजी कूड म्हजी चिंतना उतरां बोगणां सर म्हजी कामां वावरू सर म्हजी योजना म्हजी खुशी तुज्या मुखार हांव हाडटा म्हज्या उणेपण हस्कत काय हांव तुज्या मुखार हाडटा हांवें आदारलेली सर पातकाय हांव तुज्या मुखार हाडटा म्हज्या सदुस्मानांकी हांव तुज्या मुखार हाडटा हांवें कोणा वायट केलां म्हज्या मुखांत कोणा वायट जालां त्या भावा भयण्यांक हांव तुज्या मुखार हाडटा हांवें कोणा बोगसूंक आसा आनी कोणा म्हाका बोगसूंक आसा तांकांय तुज्या मुखार हांव हाडटा कोणाचो हांवें द्वेश केला कोणाचेर हांवें राग दवरला ह्या कोणाक हांवें वायट मागलां तांकांय सगळ्यांक तुज्या मुखार हाडटा कित्याक तूं सर मनशाक वळासो देव म्हणून आज हांव मानून घेता बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर तूं पावस एकाच रितीन वत्ताय म्हणलें आज हांव सत मानता हांव कशें तुका वळखलां तशें हर एका म्हज्या भावा भयणीन तुका वळखा जाय म्हणून हांव आशेता अत्रेकता संवसाराच्या सर मनशाक वळाक तुजी सोडवण तुका तांणी स्विकार केल्ल्या वरवीं जाकेवाक मेळिल्ली ती बाच्यावी जण एकल्याक मेळोवन दी म्हणून हांव खुशी व्हरता सगळ्यांचे बरेपण हांव आशेता सुमी देखून सगळ्यांक हांव बरें तुज्या नांवान मागता सुमी कसो तुजो आशिर्वाद हांव आशेता तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परत मागता वय जेजू तुजो आशिर्वाद मागता म्हजेर म्हज्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांचेर म्हज्या शेजा सामार आसल्या सर भाव भयण्यांचेर म्हज्या सैऱ्या दैऱ्यांचेर म्हाका अन्याय केल्ल्या वायट केल्ल्या म्हज्या दुस्मानांचेरय ह्या म्हजो द्वेश करतल्यांचेरय तुजो आशिर्वाद हांव मागता मात्रणी ह्या फुड्या जायत्या जाणांक तुजे सशी येवंक हाडूंक तांकां तुजी करूंक कितें हांवें करूंक जाय तें करूंक धैर्यान वयसमी हांव मुखार सरता देखून तुजो आदार तुजो आशिर्वाद ह्या घडी हांव मागता म्हाका तो तूं फावो कर जेसू म्हाका तो तूं फावो कर सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो हांव आसा तुमचे सव्वे सदां खाल भिये नाकात हे हांव म्हजे सरशी कश्टतले न्हू आनी वजन वयतले न्हू विशय हांव तुमकां दिता तुमची कंत बेजारे म्हजे सोड हांव तुमचें जतन घेता जेन्ना तुमी म्हाका उलो मारतना हांव तुमकां आयकता वायटा विज्ञानांतल्यान हांव तुमकां निवारता म्हणटा जेजू ही ताजी बसावणी तो पाळता जेन्ना तुका तूं ताका भेटयताय आनी ताजें उतार तूं स्विकार करताय तर वो आशिर्वाद तुजेर ह्या फुडा तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तो बसयता तो स्विकार कर सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर जण एकल्याचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आनी कोणा खातीर जेजू कडेन तुमी मागलें तांचेर
आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, जेजू मोग करता, जेजू म्हजो देव, दीस रात राखता, जेजू म्हजो देव, हर एक दीस सांबाळता, जेजू म्हजो देव, सगळ्या काळजांत मोगता सुखवता, सगळ्या मौनांत ताका सत्मानता, सगळ्या सत्तेत ताका नावाडटा, सगळ्या अज्ञानात ताका देव वाचता.